पयलीं बांडोळ साकून येयलेलो आसा आनी म्हाजे बरोबर जे लोक दिसता ते सगळे वयर बांडोळचे येयलेले आसा आनी आयज आमी धारबांदोड्या PWA ऑफिसान येयल्ले एई मेळपाक आनी निवेदन घेवन येतली कारण की आमकां जें उदक येता तें सारकें उदक येना लास्ट 2 दीस आमकां उदकूच येवना आशिल्लें आनी जें उदक येता तें सारकें खरेखरीत बोरवेलाचें आसा आनी सगळे आमी लोक आसा ते एकूच बोरवेलाचेर डिपेंड आसा आनी तातूंत भितर कितें जालां की आमकां जें उदक येता तितून भितर सगळी माती आनी कितें कितें येता सो तें पिवपा सारकें अनहायजेनीक आसा सो ताका लागून आमी ताका सांगपा येयलें आमी प्रत्येक फावटी जायते फावटी आमी तांकां वर्बली ओरली सांगलें पूण तेजें कांयच जालें ना त्या खातीर आमकां आयज हांगा येवपा पडलें आनी येयले नंतर तेणी आमकां आश्वासन दिलां की तें टँक क्लीन करून आमकां जाता तितलें निवळ उदक दितलें म्हणटा सो तेणी म्हटलां की एक 15 दीस आपल्याक दी उदक आपूण तुमकां निवळ दिता सपोज तें उदक सपोज सारकी निवळ येयना जाल्यार तें आमकां अल्टरनेट सोल्युशन म्हणून तें टँकर अरेंजमेंट करता म्हणटा लागत हांगा येयल्ली आमकां उदक ना आमी 4 दीस हांव जाल्यार 4 दीस एका आयदनान उदक दवरता आनी मागीर भुरग्यांक रांदून वाडटा आनी तें उदक भुरग्यां इस्कॉलाक वयतना हांव तापोवन दिता नाजाल्यार तो रेबो म्हणटा हें कितें गे मम्मी उदकान म्हणटा तुमचें कशें कशें उदक म्हणटा तांकां खबर आसना तें उदकूच तशें येता म्हणून हेल्थाक प्रॉब्लेम जाता हय आरोग्याचे परिणाम जाता 15 दिसांनी थंडी जाता म्हागे नातवा आतां तो उदक ना हांगा म्हणून हांवें आवयगे धाडलें ताका मातशें राव 15 दीस उदक सारकें येतकूच तूं यो म्हणून कसली उदक दिता तुमकां उदक सामकें तांबडें येता सामकें घस कसले काय म्हणटात नळान नळ हय बोरिंगाचें येता आमकां तें बोरवेला सारकें मेळना बोरवेलाचे हय केन्ना पासून येता जालीं कितलीं वर्सां जालीं अजून पर्यंत नवीन ना अशें उदक म्हणटा केन्नाच येवना